मुख्यमंत्र्यान घोषणा केली ही बरी आसा आणि आनंदाची आसा. मांद्रे मतदारसंघ हो भाजपचो हो 2002 पासून तेचेर शिक्कामोर्तब जाला. ताच्या पयलीं ती 1-2-3 इलेक्शन्स ही 365 मतां पासून आमची उपलब्धी. कोण रावूंक तयार नासले किंवा भाजपवाले म्हटल्यार आयकून घेवपाक तयार नासले किंवा आमचे कडल्यान पळ काडटाले ते लोकांनी अखेर BJP घेतलेली, स्विकारली. आणि ताच्या नंतर मागीर तो भाजपचोच मतदारसंघ आसा. 17 जरी पराभव चाखचो पडलो पक्षाक तरी तेची कारणांय वेगळी वेगळी आसात. तातूंत हांव खोलान म्हाका वचपाचें ना. पूण हो भाजपचोच मतदारसंघ आसा, भाजपचीच विचारसरणी आसा. भाजपान हांगा खूब काम केल्लें आसा. बरे बरे प्रोजेक्ट आसात ह्या तालुक्यांत आणि मतदारसंघा खातीर. मातशी फाटल्या काही काळात त्या प्रोजेक्टाची गती थांबल्या किंवा कुर्म गतीन चलता. ते स्थानीक आमदारान ताका गती दिवंक जाय. पळय, प्रोजेक्ट इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा जो आसा तो वर्क ऑर्डर दिल्ली आणि आमी एग्रीमेंट, कन्सेशन एग्रीमेंटूय सायन केल्लो. त्यामुळे त्या पार्टीन तो फुडें करप आसलो. ताका लागून तो चालूंक जालो आणि सरकाराक उत्पन्न येवंक लागना. म्हणजे तेन्ना जर सांगलेलें की सरकाराक दर म्हयन्याक रेव्हेन्यू येतलो म्हणून म्हाका पिशान काडटाले. हाव इज इट पॉसिबल काय. पूण सरकारचो हो पयलो प्रोजेक्ट जो सरकारान 1 रुपया खर्च करिनासतना आमी फक्त जमीन उपलब्ध करून दिल्या आणि ताणें आपलो सगळो खर्च घालून सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केला आणि विमानतळ चालू जालो आणि उत्पन्न येवंक लागलें. साधारण म्हयन्यान वर्साक सादारणपणे 150-200 कोटी उत्पन्न सुरवातीक येतलें असो अंदाज आसा. फुडें वाडपाचें आसा. ते भायर ताका टावनशीप बीन जी आसा तिका अजून वचूंक ना, नाजाल्यार तें उत्पन्न आनीक वाडटलें. हे धांवपट्ट्यो वाडोवपाची गरज आसा. त्यो येणाऱ्या काळांत जातल्यो. त्यामुळे सरकाराक रेव्हेन्यू दिणारो तो प्रोजेक्ट म्हणजे म्हाका जर विचारलें कोणें तरी तुज्या काळांतलो बऱ्यांत बरो प्रोजेक्ट खंयचो जाल्यार आय वूड कोट इट एज इंटरनॅशनल एअरपोर्ट एट मोपा. पेडणेकरच फाटीं पडले. म्हणजे कशें आसा, हांव स्वताक हे क्रेडीट घेवप म्हाका योग्य दिसना. पूण म्हाका बदलून दुसरो आयलो, दुसऱ्याक बदलून तिसरो आयलो किंवा त्या सायडीन पेडणेच्या सायडीनूय राजन आर्लेकर जे आसले तांकां बदलून दुसरो आयलो, दुसऱ्याक बदलून तिसरो आयलो. जे अखेर सरकार जबाबदार आसताच, पूण सरकारा पेक्षा थिचरलो लोकप्रतिनिधी जो आसता तो जास्त जबाबदार आसता. ताणें ते सरकारा कडेन व्हरून पाठपुरावो करून घेवप आसता. एखाद्या विशयाचें आकलन नसलें जर, सगळ्यांकूच जन्मतः आकलन नासता, पूण आकलन नसलें जाल्यार सुद्दां तेचें आकलन करून घेवप, तेची माहिती मेळप आसता प्रोजेक्टाची. आणि माहिती मेळोवन ताका गती कशी दितलो ही ती जबाबदारी आमदाराची आसता, लोकप्रतिनिधीची आसता. हांव कोणाचेर टिका मारिना, पूण म्हज्या काळाचे सगळे प्रोजेक्ट सोडून हो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट चालू जालो. पूण तेचो ज्या पद्दतीन लोकल लोकांक फायदो जावंक जाय आसलो तेचल्ले जे ट्रेनिंग सेंटर जे आमी ITI म्हटलेले ते एग्रीमेंटारूय आसा, पूण ते तांच्याच भितर कस्टडीत जाले. ताचो बेनिफीट जाय तितलो मेळूंक ना, वॉट एवर मे बी द रिजन. पूण इलेक्ट्रॉनीक सिटी जी कुशीक आसा जी तुवें प्रपोज केल्ली, रुपया दिवच्या आदी जमिनी सरकारच्या ताब्यान आयिल्ल्यो, ताचे कन्वर्शनय इंडस्ट्रियल झोनांत जाल्लें, एमल्गमेशन जाल्लें. थंयसर 3 प्रमुख गोश्टी ज्यो इलेक्ट्रॉनीक सिटीक लागपाच्यो, खंयच्याय इंडस्ट्रीक लागपाच्यो, वॉटर, पावर आणि रोड कनेक्टिविटी. ह्या तिनाय खातीर पावलां उगडलेली, हे उखललेली. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा दिल्ली. वॉटर सप्लायकूय तशीच दिल्ली. वॉटर WRDन आमकां वॉटराची सँक्शन त्या वेळार दिल्ली आसा. कित्याक खातीर? आतां कित्या खातीर म्हणजे जो नवीन प्रतिनिधी येता ताणें ताचो फॉलोअप करूंक जाय न्ही, नाजाल्यार समजून तरी घेवंक जाय
पयर मुख्यमंत्र्यान म्हटले की आता आमी रस्त्याचे ते संपादन करताले म्हणून फुडल्या हेका. आता 8 वर्सां जाली न्ही ह्या गोश्टी. आता मुख्यमंत्र्याक आता लक्षात आयले, पूण मुख्यमंत्र्याक अख्ख्या गोंयची आसा न्ही जबाबदारी. त्यामुळे आपापल्या मतदारसंघाचो जो प्रतिनिधी असता त्या मतदारसंघाचो ताणें आपल्यो गजाली फुडें व्हरूंक जाय न्ही. इवन तुवें हॉस्पिटलाची जी गजाल आसा, म्हणजे हांव हेल्थ मिनिस्टर तेन्ना आनी मनोहर बाब पर्रीकार हो मुख्यमंत्री. त्या वेळार आमी सिट्स मेडिकलाचे MBBS सिट्स वाडयता आसतना ज्यो काही MCI कमिटमेंट दिल्ले आसा तातूंत तुवें एक रुरल मेडिकल 100 बेडेड हॉस्पिटल बांदपाचें कंडिशन आसा आनी तातूंतसून तें बांदपाक घेतलो. ताका सँक्शन कोणे एका दिसाक जर लक्ष्मीकांत पार्सेकार मांद्रेचो, त्यामुळे पेडणे ताणें बेश्टेच हॉस्पिटल दिलें, ताचो रेकॉर्ड काडून पळोवचो, फायल सांगतली म्हजे कडल्यान प्रपोजल आसा टू कंप्लाय विथ द इन्स्ट्रक्शन्स गिवन बाय कमिटमेंट्स गिवन टू मेडिकल कावन्सील ऑफ इंडिया. पूण मनोहर बाबाचो पयलो सँक्शनाची ऑर्डरीचेर ताचो सही आसतली फायलीचेर. आनी ताच्या नंतर हांव मुख्यमंत्री जाल्या नंतर म्हज्या हातांत आयलें, हांवें ताका गती दिली. पूण गती दिवन इमारत जाली म्हणून जायना. आतां 8 वर्सांत जर आमी पळयतात कितें जाल्यार आमदार खंयचो जो आसता आमदार तो प्रश्न विचारता, ताका उत्तर दिलें वयता आनी तो बसता. आणि मागीर उत्तर दुसरे मिडियान येता की 6 महिन्यात सुरू होणार, 6 महिन्यात सुरू होणार. पण सुरू करता आसतना सुद्दां मग जे हॉस्पिटल आसात ते अपग्रेडेशन करपाक सोदतात की ते डायरेक्ट. आता हे सरकार सोदता कितें हें तांकां खबर आसतलें. पूण म्हजी इच्छा आसा की ज्या कामा खातीर तें केल्लें आसा, ज्याच्या खातीर ते उबे जाल्ले आसा, ते ना ते किफायतशीर ना बीन अशें जरी कोणाक दिसलें आसा तरी पेडणे तालुको हो एका काळचो पेडणे तालुको असो उरलेलो ना. पेडणे तालुको हो आतां रोड, रेल आणि एअर ह्या तिनायनी कनेक्टिविटी इंटरनॅशनल आसा. पेडणे तालुको हो फाल्यां सकाळी म्हणजे लोकसंख्या इतली वाडलेली आसा, ज्या वेळार डिलिमिटेशन आतां नोटिफाय केन्ना तरी जातलें, केन्नाय 6 म्हयन्यान जावं 3 म्हयन्यान जावं किंवा 2 वर्सांनी जावं, निश्चित पेडणेचे 3 मतदारसंघ जातले. हांव तातूंतसूनय म्हाका जी सोशियल म्हाका ज्ञान आसा तातूंतसून ते 3 जाले जाल्यार जो पेडणे सद्याचो तालुको आसा तो तालुको पेडणे मतदारसंघ आसा तातूंतल्या हायेस्ट पर्सेंटेज ऑफ SC ST म्हणून पेडणेक रिजर्वेशन आयिल्लें. म्हज्या रिडिंगा प्रमाणे ते 2 कडेन जाले, 2 मतदारसंघांत जाले की ती पर्सेंटेज देंवतली आनी 3 पेडणे मतदारसंघ, पेडणेंतले 3 मतदारसंघ हे खुले जातले. आतां भितर जो महिला रिजर्वेशन बील आयलें आनी एखाद्रे महिलेक वचत ही गजाल वेगळी. पूण पेडणे जितून बऱ्या पैकी कॉलेज, ग्रँड इन्फ्रास्ट्रक्चर आसलेले कॉलेज आसा, ज्या पेडणेक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा, ज्या पेडणेक रेल्वे स्टेशन आसा, इलेक्ट्रॉनीक सिटी जी होऊ घातलेली आसा, पूण दुर्दैवान फुडें वचना. आमी 220 kV सबस्टेशन त्या वेळार सँक्शन केल्लें, टेंडरूय केल्लें, पूण आतां तेची गजाल. आनी ह्यो 3 गोश्टी जर पावर, उदक आणि कनेक्टिव्ह रोड कनेक्टिव्हिटी जर नासत जाल्यार थंय बऱ्यो कंपनी येवच्यो ना. म्हणजे ज्यो कंपनी त्या वेळार म्हाका याद आसा परत चवकश्यो करीत, समजालें, इन्क्वायरी करीत, तांकां काही इन्सेंटिव्हय दिवचे पडटले, म्हणजे टॅक्स हॉलिडे काही काळा खातीर किंवा पावर टॅरिफांत कितें रिलीफ जाय जाल्यार दिवचे पडटले. कारण हांगासर जर मोठ्या प्रमाणात भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवपाची क्षमता आसलेली जर बऱ्यो रेप्युटेड कंपनी येतली जाल्यार ह्या तालुक्याचे चेहरो मोहरोच बदलतलो, इकॉनॉमीच बदलतली. आणि ती इकॉनॉमी पेडणे तालुक्या पुरती आसची ना, थंय येतले ते बार्देसांतले येतले, दिवचलचे येतले, सत्तरीतले येतले. ताका लागून म्हणजे आतां मोपाचें उत्पन्न जें मेळटा ते पेडणेसून जरी मेळ्ळें तरी पेडणे खातीरूच उरना, ते राज्याची इकॉनॉमी बूस्ट जाता. ताका लागून जे 100 बेडेड हॉस्पिटल लिंक टू गोवा मेडिकल कॉलेज आसा ते तशेंच जावंक जाय ह्या मताचो हांव आसा. आतां हांव एक्टीव राजकारणांत नासन, आज हांव लोकप्रतिनिधी ना म्हणून हांव तें ठामपणे उघडपणे सांगना, हांव उलयना, आंदोलनानूय उतरूंक ना. पूण उतरलो ना म्हणजे उतरचोच ना अशीय गजाल ना. कारण
इट इज इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द तालुका आणि जे 100 बेडेड हॉस्पिटल ज्या गोष्टी खातीर प्लॅन केल्लें आसा ते 100 बेडेड हॉस्पिटल GMCक लिंक करणारे हे जावंकूच जाय. गोष्टीक आमदारान हो देट रावचोच पडटा. म्हणजे 30 MLD प्लांट म्हज्या वेळचो येस सर. आतां तेजे खंय तरी पायपलायन कुडक्यांनी घालतात. अरे पायपलायन घालतले जाल्यार एका लायनीन घालीत तरी हे आतां म्हजें घर ते हांगा हांव आतां बसलां थंय एक 2 किलोमिटराचें अंतर 3-4 फावटी एक स्पॅन करून गेले आणि येवन करतात कशें मांडले खणले का माती पडली मागीर ती पायपां घातली ती माती ओडून दवरप म्हणजे वर्सभर तेचो धुल्लो तुमी घेत ती परत धुल्लो वचून धुल्लो सोंपलो की मागीर दुसरो स्पॅन घेता त्याच रस्त्याचो. आतां भटवाडेचो घेतलेलो आसा म्हज्या घरा कडलो ती. दीस इज नॉट द वे. हांव नको कोण कित्याक अशें करता पूण 200 मिटर 500 मिटर अशे स्पॅन घेतात. बरें ते फाटोफाटूय घेयनात. म्हाका दिसता म्हज्या तरी घशांत गेल्या वर्षभरांतली जे हवेतलें प्रदूशण आसा त्या प्रदूशणाचो अंदाज जर घेत त्या हवेतसून आमी तीच हवा आमी ब्रीथ करता न्ही. म्हजी लंग्स जर एनालायज केली न्ही जाल्यार किमान 50 ग्रॅम तरी धुल्लो आसूंक जाय. हांव प्रत्येक मनशाची हीच स्थिती आसा. हांव तरी केन्ना म्हाज्या गाडयेची काच चडोवंक शकता. सामान्य मनशाचे खंय कितें येतलें पूण कित्याक म्हणून म्हणजे रुंद करपाचे रस्ते कुशीकूच रावले आणि असलेले रस्ते फोडत आसात आणि भितर पायपलायन घालतात. पायपलायन म्हणटच इन लार्जर इंट्रस्ट कशें और उदक येतलें पूण उदक येतलें जाल्यार कनेक्टिविटी तेची फुडें पर्यंत वचूंक जाय न्ही. एकाच 500 मिटराच्या कुडक्याक पायप घाले जाल्यार उदक खंयच्यान येतलें ते सुरू जावंक जाय न्ही. एका सायडीन ते फुडें वचत तरी वचूंक जाय. ते नाच. बरें ताका लागून खणले ताचेर माती घातली आणि धुल्लो आमी खावप उदक नाच धुल्लो कितें चल्लां हें. आतां थोडे म्हयने 1.5 म्हयन्यान पावस येतलो मागीर धुल्ल्याच्या जाग्यार मागीर चिखल मारा तुमी गाडयो रोवतल्यो सगळे कडेन आसतले रस्ते खणून घाले आनी हांगासरली जनता ही गोरवां कशी हाकप अशी स्थिती जाले. केन्ना तरी वाडवळां घातले केन्ना तरी कसले वनभोजनां घातली आनी खंय तरी सिनेमांक व्हेले खंयच्या तरी बायलांक घेवन बरे गटांक म्हणून लोकांच्या समस्या पयस वचनात. बर्थडे सेलिब्रेट केले सोदून तरणाट्याचे आनी घेतले आनी ग्रूप घेतले आनी तांकां बरी जेवणां घाली म्हणून हें जायना. लोकांच्यो समस्या सुटच्यो ना. अशें एखादी गोश्ट फुडें वचूंक जाय आसली. म्हजे कडेन आयचो आमदार जीत आरोलकार आसा तो एक फावटी येवन सगळे हेंची म्हायती घेवन गेलो हॉस्पिटला बद्दल मागीर इलेक्ट्रॉनीक सिटी बद्दल ताणें प्रश्नय विचारले. तेन्ना तो सामको नवो आसलो आनी हांवें ताका सांगलें की ही इतली तुका म्हायती जर अपुरी पडली तूं अजून म्हाजे कडेन केन्नाय येवं शकता. पूण परत काय तो आयलो ना आनी मागीर कशें आसता एकदां आमदार जालो की ताका सगळें ज्ञान येत रावता न्ही. आनी पूण ताणें जितकी इन डेप्थ स्टडी करूंक जाय आसली हांव ताच्या हाका बुद्धिमत्तेक हांव कांय म्हणना. तो भरपूर हुशार आसा म्हज्या पेक्षा तर तो निश्चित हुशार आसा पूण ज्या क्षेत्रांत हुशारी जाय त्या क्षेत्रांत जावंक ताची जी हुशारी आसा ती ताणें योग्य ह्या गोश्टी खातीर लावची. ताणें हें हॉस्पिटल GMCक लिंक करपा खातीर लावची. बेश्टे खंय करप न्ही. ताणें आपली हुशारी ही ते पूल कंप्लीट करपाक लावची. ताणें हुशारी ही इलेक्ट्रॉनीक सिटी मार्गाक लावपाक लावची. कारण तेचें काम ठप्प पडल्यार आतां 8 वर्सां जालां. पुलाचेंय तशेंच आसा. इतली ब्युटिफिकेशनां आसात ते चोपड्याचें ब्युटिफिकेशन आनी ताची डागडूची घेतलो की ना ताचेर फक्त हालचाल कितें दिसता जाल्यार आमदाराचे कटआउट मोठे दिसतात प्रत्येक पोलाचेर. दिवाळीक बदलतात ते चवथीक बदलतात क्रिसमसाक बदलतात न्यू इयराक बदलतात मागीर हाच्या वेळार बदलतात शिगमो फेस्टिवलाक बदलतात. ते बदलत आसतात आनी ते बदलून ती झाडांय वाड जाल्या. थंयसर सादे फावंटन असले ते दुरुस्त जायना. तसली फावंटनां ह्या तालुक्यांत आनी ह्या मतदारसंघात 25 ठिकाणी करूं येता अशे स्पॉट्स आसात. ताणें आयडेंटिफाय करूंक जाय आनी व्हरूंक जाय न्ही. नाजाल्यार GTDC कित्याक आसता तर गोवा ट्युरिझम डेव्हलपमेंट
कॉर्पोरेशन जें आसा तें कित्या खातीर आसा आनी आज ट्युरिजम हो बार्देसांतलो बार्देस ही आतां सामकी सॅच्युरेटेड जाल्या आतां पेडणे कडेच जावंक जाय पूण पेडणे ट्युरिजम डेव्हलप करता आसतना ती सॅच्युरेट करूं नाका आनी रँडमली हेफाजार्डूय करूं नाका ती प्लॅन्ड करूंक जाय हांव खरो म्हणजे जेन्ना म्हाका जनतेन रजा दिली ताच्या नंतर हांवें ओके जेका निवडला ताची आतां जबाबदारी वाय आय शूड कूक माय नोज म्हणून हांवें म्हाजी शैक्षणीक संस्था आसा तातूंत हांवें लक्ष घातलें तातूंत हांव इनवॉल्ड रावलो थंयसर हांवें बरो विस्तार केलो थंय हांवें क्वॉन्टिटी आनी क्वॉलिटी दोनूय वाडयल्यो अनुभव घेवन अनुभवातसून मनीस शिकता न्ही अरे आमी एकट्याक टेस्ट केलो परत दुसऱ्याक टेस्ट केलो म्हणजे गजाली झाला ह्यो जेन्ना लक्षांत येता त्या वेळार लोक आग्रहान सांगतात न्ही म्हणजे काल पयर मुर्जी हांव गेलो एका देवस्थानाचो कार्यक्रम आसलो ते आग्रहान म्हाका आफोवंक आयिल्ले शिरोडकार म्हणटा ते हांव गेलो थंय ते तांच्या बरोबर 2-3 तास आसलो मागीर ताच्या नंतर रामनवमीक परवां फाल्यां रामनवमी आसा तुवें आफोवपाक मुद्दम हांगा आयिल्ली हांव म्हटलें बाबा ह्या रामनवमीक हांव अमक्या राम मंदिरांत अमके कडेन वतलो हांगा ना हांव गोंया भायर आसा थंय म्हाका आमंत्रण आसा ताणें सांगलें ना ना मागीर आमचे कडेन येवन वचूंकूच जाय त्यामुळे राती वचून आयलो एक दीस पयलोच त्यामुळे लोकांची हें आसा न्ही आत्मीयता आसा आनी लोकांक दिसता हो येवचो आमच्या 5 वर्सांक जो आमदार आसता ताका श्रेय मेळटात ते आनी घेवचें तेतून म्हाका म्हजो हें कांय ना आतां दीनदयाळ भवन मांद्रेचें जे भरपूर वापरांत आसा सगळ्यांक जाणा तें कोणें बांदलां तें कोणाच्या काळान जालां तें हांव हेल्थ मिनिस्टर आसतना पंचायत मिनिस्टर आसतना ती हांवें स्कीम केल्ली दीनदयाळ भवन योजना आनी तेतून केरी मांद्रे आनी तुवें अशीं 3 भवनां घेतलेलीं मांद्रेचें हें बरें वापरानूय येता पूण थंय जी बांदता आसतना सुरवातेक जी पाटी ल्हानशी बसयल्ली ती उद्घाटना वेळार ती थंय बसूंक जाय आसली तें बसोवपाचें स्वप्न हें कोणेच दखल घेतली ना आनी थंय नांवां कितल्याची आसात कसलीं कसलीं आसात ती पळय आनी तांचो रोल कितें आसा तेतून पळय त्यामुळे म्हज्या नांवार एखादो प्रोजेक्ट चलचो अशें म्हाका खंयच दिसना तुवेंतलो ग्रावंड हो पूर्ण हांवें केला थंय म्हजें मुळीच कांय नासतलें आनी म्हजो हेंय ना हांवें केला म्हणजे म्हजें हांवें कितें बोल्सांतलें कांय घातलें ना पूण देवान जी म्हाका सदसद विवेक बुद्धी दिली ती वापरून हांवें केल्या हांव म्हज्यो ज्यो प्रायोरिटीज आसताल्यो आनी तशाच प्रोजेक्टांनी हांव गुंतून रावल्या मुळे आदीं आमदार आसतना जस्ट आमदार आसतना जितलो म्हजो संपर्क लोकां कडेन आसलो तो मागीर ह्या प्रोजेक्टांनी हांव गेलो मुख्यमंत्री जालो त्यामुळे राज्याच्यो गोश्टी तकलेन आयल्यो जबाबदारी आयल्यो आनी तातूंतसून थोडो संपर्क म्हजो कमी जालो आनी तातूंतसून जे गैरसमज निर्माण जाले किंवा म्हजे कडल्यानूय काही चुको जाल्ल्यो आसूं शकता त्यो हांवें रेक्टिफाय केल्यो काय खंयच्यो पक्ष आज हांव खंयच्याच पक्षान ना न्ही हांव भाजपचो जरी आसलो आनी भाजप जरी ल्हाना पासून म्हणजे शुन्यातसून वयर भरणाऱ्यांतलो मोजकी 2-3 नांवां काडली जाल्यार हांव आसतलो त्या पक्षांतसून हांव 2 पावलां पयस आसा न्ही ओके म्हणजे हांवें दुश्मनी पक्षा कडेन निश्चित घेतलेली ना 2 दिसाचेर पक्षाचो स्थापना दिनूय आसा सामको ज्या स्थापना दिसाक आमच्यात उत्साह कसो आसतालो आज हांव त्या पक्षान नासलो म्हणून तेतूंतलो तसूभर उत्साह कमी जाल्लो ना त्यामुळे आमचो पक्षाचो वर्धापन हेचो स्थापना दिन येता पक्षाच्या स्थापनेचो हांव साक्षीदार आसा ताका लागून म्हाका अभिमान निश्चित आसा आनी त्या पक्षा बद्दल हांव केन्ना वायट चिंतूं शकना पक्षा बद्दल तरी निश्चित ना एखाद्रे व्यक्ती कडल्यान कितें जालें आसा काळ ठरयतलो आज काय हांव सांगूं शकना कितले 60-67 घरां आनी 300-350 लोकवस्ती आसात पूण आमचे भाव न्ही ते पूल नासतना न्हंये पासून डिटॅच आसतकीर कितें हाल भोगचे पडटात कितें अपेक्षा जातात त्यो हांवें म्हज्या बालपणांत पळयल्यात तरूण जाय पर्यंत केन्ना शोलेचो पूल नासलो मागीर जसो पूल जालो तशें सगळो विकास आयलो आनी ताका लागून अजुनूय आमचे गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां जावन गेली अजुनूय आमचे काही भाव जर तुटलेले आसात
जाल्यार ते कनेक्टेड जावंक जाय. जेचेर 30-35 कोटी खर्च केल्ले आसात तेचेर आनीक 30-35 खर्च जर केले जाल्यार तो पूर्ण जातलो न्ही. अखेर ते केले म्हजें डिसिजन पर्सनली न्ही, ते सरकारचें डिसिजन. त्यामुळे सरकारचे पयशे म्हजे 35 रुपयाय गेल्ले ना. पूण सरकारान ह्यो गजाली फुडें व्हरणी गरज आसा आनी ताच्या खातीर आमदारांनी शक्तीचे प्रयत्न करप आसा. ते हांवें सुरू केल्लो म्हणून आपल्याक पडलेलेच ना अशें म्हणून कशें जातलें. हे मांद्रेच्या लोकांनी शिगमो फेस्टिवल मागूंक ना, कार्नवाल फेस्टिवल मागूंक ना, फूड फेस्टिवल मागूंक ना. मांद्रेच्या लोकांनी सुविधा हांगा बऱ्यो मागल्या, रोजगाराच्यो संदी बऱ्यो निर्माण जावच्यो म्हणून मागला. हांगा क्लीन एनवायरमेंट मागला. मांद्रेच्या लोकांक हांगा एक निसर्ग संपन्न मांद्रे रावचे, भयाभीत रावन पुलिसाची दादागिरी हांची गुंडाची दादागिरी आणि कमिशन राज्य हे मागूंक नासले मांद्रेच्यांनी. ही अपेक्षाय ना. मांद्रेकारांक ह्यो गोश्टी सगळ्यो नवीन आसात. पूण हेचेर संबंदीतांनी विचार करचे, इंट्रोस्पेक्ट जावचे. म्हाका कोणाचें नांव घेवपाचेंय ना, पूण जेणे तेणे इंट्रोस्पेक्शन जावन हाचेर विचार करूंक जाय. आनी बाबा हे पेडणे कशें आसले, कशें जावचें, विजन कितें आसा पेडणे खातीर आपल्याचें, आनी ताका लागून आपलो रोल कितें आसा हो जेणे तेणे डिफायन करचो.